हे सगळ्यात स्पेशल कितें पुजा दवरल्या आहेत? सगळ्यांक नमस्कार. आज सत्यनारायण पूजा श्रावण म्हयनो चालू आसा आणि श्रावण म्हयन्याक आमी पूजा करतात. तशीच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे ऑफिस सालिगांव मतदारसंघ म्हणून बेतीन आमचे मेन ऑफिस जे आसा ते आज आमी सत्यनारायण पूजा केल्या. देवा कडेन मागता की सगळे सालिगांवचे लोक जे आसा आनी तशेंच सगळे गोंयचे लोक आसा तांकां तेंच्या सगळ्या फॅमिलीक हांव विचारू यश देवान दिवचें म्हणून आमी आमची एक टीम आसा आनी ती सगळी टीम एकठांय येवन आयज आमी सत्यनारायण पूजा करतात आणि कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भरपूरशे लोक तुमकां दिसतले आयज हांगा येवन देवाचो आशिर्वाद घेवन वतात. सो दर श्रावण म्हयन्यान आमी ही पूजा हांगा करतात. सगळ्या तुमच्या मदल्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक तशेंच सगळ्या गोंयच्या लोकांक आयज हांव रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी आयज हांगा येवचें आनी सत्यनारायण महाराजाचो आशिर्वाद घेवन वचचो. आनी श्रावण म्हयनो एक पवित्र म्हयनो आनी त्या म्हयन्याचे देवाचे पांयांक हात लावन वचचें म्हणून आनी तशेंच सगळ्यांनी देवाचो प्रसाद घेवन आमच्या ऑफिसान येवन वचचो अशी हांव सगळ्यां कडेन आग्रह करता, रिक्वेस्ट करता. थँक्यू.